मॅन्युस्क्रिप्ट आणि संस्कृताचो उल्लेख म्हणजे बऱ्याचशा जाणांक आमी पोर्तुगीज भाशेचो उल्लेख डेफिनेटली करता आनी करचोय, हांव ना म्हणना. कारण आमचे आर्कॉलॉजिकल डिपार्टमेंट आर्कॉलॉजिकल डॉक्युमेंट्स हे कितलेशेच पोर्तुगीज भाशेंतल्यान आसा. बट ताज्याय पयलीं संस्कृत भाशा ही गोंयांत अस्तित्वांत आशिल्ली आनी ती कितलेशाच पयलीं म्हणजे वेगवेगळ्या हाजो उल्लेख हो गोंयांत मेळटा. मॅन्युस्क्रिप्टाच्या बाबतींत आमी पळयता की जवळपास 30,000 मॅन्युस्क्रिप्ट आमी डॉक्युमेंट करपाक शकले, जी आमकां लोकांनी दिली. तेजो भायर जें एग्जिबिशन लायलां तें पळयत जाल्यार तुमच्या लक्षांत येतलें की आमी केन्नाच्यान गोंयचो आनी संस्कृताचो खूब लागचो आनी खूब मोठो असो डायरेक्टली संबंद आसा. आमी हो विशय जर पटोवन दितले आसत जाल्यार तेजी थोरो नॉलेज आपल्याक आसल्या शिवाय जावपाक शकना. ताका थोरो नॉलेज ते सांबाळटा आनी त्याच बरोबर संस्कृत साहित्याची सूची गोंयचो म्हाका दिसता ह्या पद्दतीचेंच पयलेंच पुस्तक आमी प्रकाशीत करपाक शकले. हाज्या पयलीं अशें डॉक्युमेंटेशन आमी केन्नाच करपाक शकले ना. दीस वील रिमेन फॉर द अनदर 50 years. केन्ना तरी फुडल्या 50 वर्सांनी अशाच पद्दतीत कोण तरी जेन्ना म्हणटा तो असो कार्यक्रम घेतलो तेन्ना महेश जी तुमची याद जी आसा पळय ही नक्कीच काडटले, कारण ह्या हातूरूय बी तुमचें कॉन्ट्रिब्युशन आसा हें खूब म्हत्वाचें आसा. नवीन भुरग्यांनी ह्या जर सब्जेक्टाची आवड दवरली आसत जाल्यार तांचो फ्युचर हो खूब ब्रायट आसतलो. संस्कृत इन आयुर्वेदा, संस्कृत ज्योतीश, संस्कृत मॅथमॅटिक्स, संस्कृत एस्ट्रॉनॉमॉजी, फिलॉसॉफी, केमिस्ट्री, हिस्ट्री, स्पिरिच्युअलिटी आनी मेडिसिन्स हे सुद्दां सब्जेक्ट जे आसा हे सगळे सब्जेक्ट हे ताका रिलेटेड आसा. म्हणून अशा पद्दतीचे जर शिकत जाल्यार ताका खूब मोठो हातूंतल्यान ते करपाक शकता. म्हणून आमी सातत्यात म्हणटा की हें सगळें जर कळटलें, बेजीक जर कळटलें आसत जाल्यार संस्कृत कळप ही गरजेची आसा. आनी आमकां फुडल्या नॅक्स्ट जनरेशनाक अशा पद्दतीचें हें करप जाल्यार ताजो खूब मोठ्या प्रमाणांत फायदो जातलो. संस्कृतीचो जर इतिहास पळयलो जायत जाल्यार अशी कितलीशींच रत्नां आमच्या मदीं जावन गेलीं. ते मागीर पाणिनी संस्कृत ग्रामर, संस्कृत व्याकरण बरोवपी पाणिनी आसूं किंवा खगोलशास्त्र आनी गणित ह्या वयले पयले संशोधन करपी आमचे आर्यभट्ट आसूं किंवा मुखार आर्यभट्टाचें हें संशोधन मुखार व्हरत ताका वेगळे आयाम दिवपी भास्कराचार्य आसूं किंवा मागीर शुन्याक आज ज्या प्रकारे शुन्याचो वापर जाता तो वापर ते शुन्याचे ताका जो आयाम पयले खेपेक दिवपी ब्रह्मगुप्त आसूं, हे सगळे लोक, हे सगळे जे महान विद्वान आसात ते भारतांत जावन गेले. पूण तांचें जें कितें साहित्य आसा तें साहित्य अजून पर्यंत जनसामान्या पर्यंत पावयलें ना. ताचें कारण अशें की हें संस्कृत भाशेंतलें जे ताणें जें बरयल्लें साहित्य आसा तें बाकीच्या भाशांनी ज्या ज्या गतीन तेजो ट्रान्सलेशन किंवा अणकार जावपाक जाय आशिल्लो तो जालो ना. पूण पयल्याच खेपेक भारत सरकारान एक नॅशनल मॅन्युस्क्रिप्ट ट्रान्सलेशन मिशन जें हातांत घेतलां, ज्या वरवीं ह्या सगळ्या ग्रंथांचो जो कितें पुराणांतली जी ग्रंथां जावन गेली त्या सगळ्यांचो अणकार आज प्रत्येक भाशेक, मागीर गोंयांत कोंकणी आसूं, महाराष्ट्रांत मराठी आसूं किंवा हिंदी आसूं, सगळ्यो ज्यो कितें आमच्यो भाशा आसात त्या भासांनी हो अणकार जाता आनी जातलो. I have been collecting on various themes. I have actually tried to put maximum information on Kalidasa and also the Kalidasa Goan Connect. In fact, we have actually Meghaduta, the Ashadasya Pradama Divasa. So this is actually a Meghdut postcard on Mahakavi Kalidasa, and this one. This actually shows the Goa liberation. And Meghdut postcard is one of the cheapest postcards or the postal material. It costs only 25 paise. So you can see Aryabhatta. Aryabhatta is actually, we have a satellite on Aryabhatta, and we have also various things. In fact, National Archives of India has actually one of the biggest collections of the manuscripts on Sanskrit. And the two important epics, Ramayana as well as Mahabharata, were actually of this one. And you can see Ekashloki Ramayana. And the various institutions' slogans are also in Sanskrit, whether it's the Kendriya Vidyalaya Sangathan or with the civil services, and or whether there's a Department of Posts. And we have various universities, starting from Kashi Vidyapeeth, the universities of Mumbai, Calcutta, and Madras, and also Vishwa Bharati, Shantiniketan has also this one. And Bharat, the mother of democracy, has also a huge this one on Sanskrit, Arya Samaj. In Sanskrit, Arya means actually
noble, and Samaj means actually the society. So the Arya Samaj founded by Dayanand Saraswati, this is also very, very important. And you can see the solar system or the Surya Mandal and the International Association, and also a stamp on Mahatma Gandhi which shows Ahimsa Paramadharma, and also various in this ones let's say Rajya Sabha, B.R. Ambedkar, who is actually the architect of Indian Constitution, and also Seva Tirth, which is actually explains actually the Nagarik Deva Bhava. Panchananda stories, again, is actually from, let us say, Sanskrit. We have also so many other connections. 21st of June every year is celebrated International Yoga Day, and most of the Yoga Sutras are actually this one of Sanskrit. And these are some of the definitive stamps as well as the commemorative stamps, and this one. This is the grammarian of actually Sanskrit called Panini, Maharshi Panini, and Adikavi, Valmiki, also depicted here, and also Magakavi, one of the greatest sciences poets, who is actually, along with actually Kalidasa, also there. Kumbh Mela, one of the most important festivals, also has an important role, plus Vande Mataram, you can see, Ahilya Bai Holkar, and also most of the musicians, whether it's the Purandaradasa, Saint Tyagaraja, or Emma Subbulakshmi, they sang actually Sanskrit kirtans or whatever, Swami Vivekananda. And also Ayush system of actually medicines, especially the Ayurveda also plays an important. There are several people, like say Rajendra Prasad ji or other people, or Rabindranath Tagore. The India Meteorological Department also plays, and Aurobindo and Sri Ramaparamahamsa all have played a very important role actually on the Sanskrit. So I would say it's a very good collectible, and in fact each stamp tells a story. And in addition to that, that also tells a Sanskrit story. It's a matter of pride that the Directorate of Archives, Goa, has organized a seminar on the importance of Sanskrit. India is a country that has given to the world the language of Sanskrit, a language that is compatible with the computer and the computer languages of the world. Today, this particular language, also called as the language of gods, is on the way of getting extinct. A time has come to tell our younger generation to pursue this language, because the knowledge of Sanskrit can open a lot of treasure of documents, manuscripts, and a huge amount of our heritage to the new generation. This may be open for research. Today it is nice also to see philately, the stamps being used to portray Sanskrit language. And it is an appeal to all the young students in the Goa University, in the different mutts that we have got and institutions, to learn this language if they want to pursue their professions, because this is the language that brought the professions and their nitty-gritties to the world. One-day symposium on history of Sanskrit in Goa, आणि एक प्रदर्शन संस्कृत मॅन्युस्क्रिप्ट जी हस्तलिखितां आसात, हात बरपा जी वेगवेगळी गोंयान आमकां उपलब्ध जाल्ली, तांचें एक प्रदर्शन हांगा मांडिल्लें आसा. जी मॅन्युस्क्रिप्ट आसात ती डिपार्टमेंट ऑफ आर्कायव्सान अवेलेबल आसा. कोणाकूय जाय जाल्यार हे मॅन्युस्क्रिप्टां वाचपा खातीर थंय येवपाक जाता. हे मॅन्युस्क्रिप्टांचें अवेरनेस जावचें म्हणूनच आमी हें एक लोकांक कळचें की आर्कायव्सा कडेन कितें वेगवेगळी हस्तलिखितां आसात. ताजेच खातीर आमी हें प्रदर्शन हांगा मांडलां. सिम्पोजियम करपाचो एक उद्देश म्हणल्यार संस्कृता संदर्भान खुबशी जागृती जावची, लोकांनी संस्कृत विशयी आनीकय वाचन करचें आनी ताजे विशयी जाणून घेवचें, आनी संस्कृताचो गोंया कडेन आशिल्लो संबंद हाजे विशयी लोकांक कळचें म्हणून हो फूल दिसाचो कार्यक्रम पयलेच फावटी आर्कायव्ज डिपार्टमेंटान ऑर्गनायज केल्लो आसा. जे मॅन्युस्क्रिप्ट्स आसा गोंयान आयुर्वेदा संबंदीत, ते काहीशे मॅन्युस्क्रिप्ट्स अजूनय बी एक्सप्लोर जावपाचे आसा. सो जर आमचे फुडल्या जनरेशनाक ती लिंक लागतली किंवा ताजो एविडन्स आमकां जर मेळटलो किंवा संदर्भ मेळटलो, एखादो रिसर्च करपा खातीर एक कितें तरी बेज जाय आसता, आनी ती जर बेज आमकां जाय जाल्यार आमी जे आमचे मॅन्युस्क्रिप्ट्स आसा गोंयान तांणी ते एक्सप्लोर करपाक जाय, आनी ताजे वयल्यान मागीर तो संदर्भ घेवन किंवा तो रेफरन्स घेवन आमी फुडें एखादो रिसर्च करूं शकता. खूब गरजेचें आसा की आयच्या काळान संस्कृता खातीर वेगवेगळे उपक्रम दिसान दीस जावपाक जाय. आयज आमी पळयता की महाकवी कालिदास जो आसा, ह्या कालिदासांनी केल्ल्यो सगळे रचना जे आसा त्या रचनाचो अभ्यास करून आमी सगळे आज संस्कृताक फुडें व्हरता. जेन्ना आमी संस्कृतचो
धडो जेन्ना धाकट्या भुरग्यांक जावं किंवा व्हडल्या भुरग्यांक आमी जेन्ना शिकयता तेन्ना संस्कृत कारक विभक्ती प्रत्यय जो आसा हो विभक्ती विशय आमी शिकयत आसतना आमी भुरग्यांक वेगवेगळी एग्जाम्पलां दिता. पूण रामायणा सारकें श्रेश्ठ महाकाव्य जें आसा ह्या रामायणाच्या महाकाव्यान खूब सुंदर रित्या वर्णन केल्लो हो श्लोक जो रामम रमेशम भजे रामो राजमणी सदा विजयते रामम रमेशम भजे असो श्लोक जो आसा ह्या एका श्लोकानच 7 विभक्तीचें वर्णन जें आसा ह्या एका श्लोकान केल्लें आसा हें आमकां ह्या आजच्या एग्जिबिशनान पळोवंक मेळ्ळें. कश्चित् कान्ता विरह गुरुणा स्वाधिकारात् प्रमत्तः शापेन संगमितमहिमा वर्षभोगेण भर्तुः यक्षश्चक्रे जनकचनया स्नानपुण्योदकेषु स्निग्धच्छाया तरुषु वसतिं रामगिर्याश्रमेषु. ह्या श्लोकांत कितें एक्सप्लेन केलां की जो यक्ष आसा ताका श्राप दिता, ते श्रापान तो 1 वर्सा खातीर रामगिरी आश्रम हांगा ताका धाडटा. सो ताजो विरह जो जाता तेजे विरहाचे हे हांगा डेफिनेशन दिल्ले कडेन आसा. सो तेच हे श्लोक डिस्क्रायब करता की तो 1 वर्स म्हणजे ताका कशें कितें विरहान तो एकदम बारीक जालो, तेज्या हाताक जो कडो आशिल्लो तो सुद्दां तेज्या हातांतल्यान पडपाक लागलो, म्हणजे ताजो विरह जालो ह्याच विशयी ते उलयल्ले कडेन आसा. द्वे प्रतिष्ठे भारतस्य संस्कृतं संस्कृतिस्तथा. तर इथे छान असा एक सिम्पोजियम ऑर्गनाईज केला गेलेला आहे डिपार्टमेंट ऑफ आर्काइव्स यांच्यातर्फे. तर आपण बघू शकता इकडे खूप छान असे मॅन्युस्क्रिप्ट्स त्यांनी प्रदर्शित केले आहेत. आपल्या भारतामध्ये म्हणजे संस्कृत ही एक अशी भाषा आहे जी एक चावी आहे. आपल्याकडे जे काही ज्ञानाचा भंडार आहे, जे खजाना आहे त्याच्याकडे घेऊन जाणारी, ते प्राप्त करून देणारी एक संस्कृती चावी आहे मॅन्युस्क्रिप्ट्स. तर मॅन्युस्क्रिप्ट्स म्हणजे काय नक्की, तर मॅलो म्हणजे हाताने लिहिणे आणि स्क्रिप्ट म्हणजे जे आपण हाताने लिहितो ते हँड रिटन. सो आधीच्या काळी आपल्याकडे प्रिंटिंग प्रेस वगैरे काहीच उपलब्ध नव्हती, तेव्हा लोक काय करायची, पाम लिव्स घ्यायची, त्याच्यावरती कोरून लिहायची अक्षरं आणि मग मॅन्युस्क्रिप्ट्स तयार व्हायचे. मग जे कोरलेलं असायचं त्याच्यामध्ये ते काळी इंक वगैरे असं कापसाने पुसायचे आणि लिहायचे, त्यामुळे अक्षरं उमटत होती त्या पाम लिव्सवरती. तर वृक्षाचं ताडपत्र वगैरे असे आधीच्या काळी पेपर्स नसायचे, त्यामुळे लोक हातानेच ते कोरायची ना, प्रिंटिंग प्रेस असायचे. त्यामुळे मॅन्युस्क्रिप्ट्स म्हणजे काय, तर आधीच्या काळी जे जपलेले होते, आधीच्या लोकांनी जे जपलेले साहित्य आहे त्यालाच मॅन्युस्क्रिप्ट्स असं म्हणतात. तर आपण बघू शकता इकडे प्रदर्शित केलेले गोव्यामध्ये सापडलेले जे अलौकिक असे मौल्यवान खजाना आपण इथे बघू शकतो आज इथे. I feel very privileged to be part of this historic movement as Department of Archives and Government of Goa has taken a best movement of exploring the manuscripts and discovering them. And myself as a student of FYBA in Sanskrit, I feel very honored to be part of this. As a student, I feel it is a very good initiative taken by the government of Goa to rediscover and give information about the manuscripts, the inscriptions available in Goa and about the Sanskrit history in Goa. It is a very great thing that they have taken the movement to introduce it to the students so that they can study it better. And now after attending the sessions in this program, I feel very attracted towards the Sanskrit and I will try my best to learn Sanskrit even more and discover it very gratefully. जे सेशन असले 2 अटेंड सेशन आमी सकाळच्यान केल्या ते खूप इन्फॉर्मेटिव्ह असले आणि ते आयकून खूप बरें दिसलें. आणि हांगा एग्जिबिशन जे घडोवन हाडला तितून मॅन्युस्क्रिप्ट जे आसा ते आमकां खबर नासलें पयलीं कशें आसलें एन्शियंट टायमार, ते आमी आतां आमकां हांगा येवन कळ्ळें. प्लस आमी लास्ट इयर एज अ स्टुडंट आमी संस्कृत शिकलेली, तेन्ना बेजीक शिकून आमी आतां आमकां हांगा येवन आमकां आनी संस्कृता बद्दल कळ्ळें. तेजें लिटरेचर जे एशियन टायमारसून जे रुलींग किंगडम आसले तेंच्यांनी गोंयान कशें हाडले, तेंचे मॅन्युस्क्रिप्ट किंवा इन्स्क्रिप्शन जे आसा ते आमकां हांगा येवन कळ्ळें. ह्या सिम्पोजियमान येवन खुबश्यो गोश्टी कळ्ळ्यो आणि ताच्या बद्दल अशें कळ्ळें की गोंयांत 4थ्या शतमाना पयलीं पासून संस्कृताचो प्रचार प्रसार अध्ययन सगळें जातालें. आणि डॉक्टर लक्ष्मण पित्रे हांणी खूब म्हत्वपूर्ण माहिती सांगली. खुबश्या लोकांचे तांणी संदर्भ दिले जे कोण लोक संस्कृताचें अध्ययन करताले, अभ्यासकार आशिल्ले, जाणकार आशिल्ले. ताजे नंतर दुसऱ्या सत्रांतय आमकां खूब ताम्र हे पळोवच्याक मेळ्ळे.
लिपी पळोवपाक मेळ्ळी, कशें आसतालें, कशें आशिल्लें म्हणून. आणि त्यामुळे गोवा हे इतर भारता बरोबरच संस्कृताच्या प्रचार प्रसार आनी अध्यापनात अग्रेसर आशिल्ले हे कळटा. आणि खूब बरें दिसलें हांगा येवन, खूब महत्वपूर्ण माहिती मेळ्ळी. गोंयाची ही संस्कृत परंपरा आसा न्ही ती 2000 वर्सांची आसा. इसवी सनाच्या सुरवातीच्या काळा आयज मेरेन ती चालू आसा. पयलीं कदंबादी राजे आशिल्ले तांचे ताम्रपट आमकां मेळटात, ते सगळे संस्कृतांत आसात आनी तातूंतल्यान आमकां संस्कृत परंपरा कळटा. वेदाचें अध्ययन चालू आशिल्लें, ताच्या उपरांत अभिजात संस्कृताचें अध्ययन चालू आशिल्लें आनी संस्कृत वेव्हारांत वापरली वताली अशें पुराय आमकां मेळटात. आमकां 19व्या शतकाच्या शेवटची एक डायरी मेळ्ळ्या जी संस्कृतांत बरयल्ल्या आनी गोंयचें एक 150 वर्सां पयलींचें जीवन कशें आशिल्लें हें त्या डायरींतल्यान आमकां कळटा. ही चारूय प्रकारची संस्कृत परंपरा ही गोंयांत चालू आसा. ही जशें शिलालेख ताम्रपटान कळटा तशें गोंयांत मेळिल्ल्या हस्तलिखीत बरपावळी वयल्यान आमकां कळटा. तरी ही बरपावळ जी आसा ती बरे पासून सांबाळून दवरूंक जाय. आर्कायव्ज डिपार्टमेंटान आमच्या खूब अश्यो बरपावळी लागीं केल्ल्यो आसा. ही हस्तलिखितां कोणा कडेन जर प्रायवेट हातूंत आसत, तांच्या संग्रहांत आसत, ती मुजरत ताणें ती आर्कायव्ज डिपार्टमेंटा कडेन दिवची आनी ताचें डिजिटलायजेशन करचें. ताका लागून ताचें एक प्रिजर्वेशन जातलें आनी तो ज्ञानाचो सांठो आसा तो फुडल्या पिळगे मेरेन कायम रावतलो. आमच्या सगळ्या लोकांक म्हजो संदेश आसा, जांच्या कडेन म्हूण ह्यो मॅन्युस्क्रिप्टी आसत बरपाक, ती तांणी एक सांबाळून दवरची आनी त्याची माहिती आसा ती डिपार्टमेंट ऑफ आर्कायव्जाक दिवची आनी तांचें एक संवर्धन करून फुडल्या पिळगे खातीर आमचो जो व्हडलो आसा वारसो आसा तो चालू दवरचो. Regarding the opportunities that are available for young scholars who want to make their profession or their hobby of developing and studying the manuscripts that are available today, I think a good handle about how the language details work and what are the various norms of translation. If students are able to look into these, then young scholars can really take up translation of the manuscripts, the digitization of the manuscripts, the OCR application of the manuscripts, and for all these purposes there is a lot of government support and policies that are available. The national education policy has made content available in regional languages a necessity. Indian knowledge systems have become a mandate through the NEP. Also, machine learning has become very important to develop natural language processing and AI tools, for which translation and creation of terminology has become very important. So young scholars of Sanskrit, Ayurveda, Konkani and manuscripts all can take part and contribute towards this. So Sanskrit manuscripts of Goa are very special and unique when we look into the traditions and culture of Goa and the intermix of the culture that has happened over here, which mixes the Hindu, Jain, Buddhist, Islamic and the Portuguese culture, everything together. Yet the Sanskrit manuscripts have survived right from the 4th century AD till present times, which include the inscriptions. The Sanskrit manuscript, they include the inscriptions that have been issued by the ruling dynasties of Goa, and they also include the scripts, the smritis and the Puranas, which have been composed by the local and the Marathi scholars. I would encourage the students to pursue more study into the Sanskrit manuscripts of Goa, and the best way possible for this is that they must approach
the places where these collections are present, namely the Goa State Archives, Goa University, Goa State Museum and the Goa State Library, wherein they can get hands-on experience with these manuscripts, and they can learn to handle them. They can also learn how to understand each and every manuscript and what is the message that is provided in them. गोव्यातील जी हस्तलिखितं आहेत त्या हस्तलिखितांसंदर्भात ती कोणकोणत्या विभागामध्ये येतात, ज्योतिष असेल, न्याय असेल, मीमांसा असेल, व्याकरण असेल किंवा अन्य जे साहित्य आहे त्या साहित्याबद्दल असेल, तर या संदर्भात जे लिखाण करायची संधी मला मिळाली त्याबद्दल मी मला स्वतःला एक खूप कृतकृत्य समजतो, एवढ्यासाठी की त्याचा एक खारीचा वाटा उचलण्याची संधी मला मिळाली. तरी या निमित्ताने मला एक संदेश असा द्यावासा वाटतो की ज्या लोकांकडे ही हस्तलिखितं आहेत, जुनी पुराणी जे काही हस्तलिखितं आहेत, तर ती त्यांनी गोवा सरकारकडे म्हणा किंवा ही जी संवर्धन करण्याचं ज्यांनी कार्य हाती घेतलेलं आहे त्यांच्याकडे त्यांनी संपर्क करावा.